म्हजें नांव सागर गाडी, हांव नॅशनला आल्दोनासून आनी म्हजे कडेन म्हजे कलीग आहा सावळो पार्सेकर एंड रॉक फेर्नांडीस हे फ्रॉम नॅशनला. रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें वॉट्सएप फॉरवर्ड आमचे फेसबूक आनी न्यूजाचेर बी एक टेंडर नोटीस हे जाताली, वायरल जाताली. ती टेंडर नोटीस तुमकां दाखयता हांव. ही नॅशनला विलेज पंचायत ऑफ नॅशनला पंचायतीनसून हो टेंडर फ्लोट जाल्लो. रेफरन्स नंबर VP/NAC/BAR/2020-21/1930 एंड डेटेड 28 जानेवारी 2021. आनी ह्या टेंडरान 3 टेंडर फ्लोट केल्ले तांच्यांनी. एक आसा पळय तो चिल्ड्रन पार्काचो अमावंट 18,07,790. हो चिल्ड्रन्स पार्क हो जो जाता पळय तो आमचो पंचायतीच्या कुशीक जाता. सो हेचेर आमकां कांय उलोवपाचें ना, कित्याक हो अख्ख्या गांवच्या भुरग्यांच्या बेनिफिशलाक आसा. सो आमी तेजेर कांय उलयना. पूण हो सोडून जे आनीक 2 सेकंड आनी थर्ड जो टेंडर आसा पळय तो एक टेंडर आसा फ्रॉम गणपती तळे टू माट्टिना हावस. एक रिटेनिंग वॉल जाता आनी तिजो अमावंट तुमी पळोवंक शकता 17,02,65. आनी दुसरो आनी एक थर्ड टेंडर जो आहा पळय फ्रॉम फर्स्ट आहा पळय तो गणपती तळे टू माट्टिना हावस आनी दुसरो आहा पळय तो फ्रॉम माट्टिना हावस टू शिरोडकर हावस. आनी तेजो अमावंट तुमी पळोवंक शकता सेम आसा 17,02,65. आनी ह्या संदर्भात तुम्ही हालीं पळयलां आसतलें सोशल मिडियाचेर एक हें केल्लें हो इशू एक्सपोज केल्लो पळय तो एक्सपोज केल्लो रिगार्डींग की हे जे रिटेनिंग वॉल जी जाता पळय ही नॅशनलकारांक हो आमच्या एका कोणा फार्मराक ही बेनिफिशियल ना म्हणून. पूण रोखडेच एक 2-3 दिसांनी कितें नॅशनल पंचायतीन एक कावंटर आर्ग्युमेंट केल्लें की हेचेर मिडियाचेर की ही जी रिटेनिंग वॉल जाता पळय ती हाका फार्मरांक आनी नॅशनलच्या लोकांक ही बेनिफिशियल म्हणून. पूण आनी एक तुमकां दाखोवंक सोदता हांव. हांगा तुमी पळोवंक शकता हो जो टेंडरान जे सगळें कितें बरयल्लें आहा पळय तातूंत खंयचोरूच एक हें सर्वे नंबर खंयच मेन्शन केल्लो ना. ओ इवन प्रॉपर्टी मेन्शन केल्ली ना, खंयच दिसना. खंय ओनर नेम बरयल्लें ना, प्रॉपर्टी मेन्शन करूं ना, सर्वे नंबर मेन्शन करूं ना. फक्त इतलेंच मेन्शन केलां की फ्रॉम गणपती तळे टू माट्टिना हावस आनी फ्रॉम माट्टिना हावस टू शिरोडकर हावस म्हणून. आनी कांय मेन्शन करूं ना तेजेर. आनी आयज आमी हें सगळें पळयल्या उपरांत हेचेर आमी थरो स्टडी केली आनी इवन आमी लँड सर्वेन वचून हो प्लॅन काडून आमी तो प्लॅन सगळो पळयल्लो आहा. प्लॅन दी म्हाका भितर आसा व्हडलो प्लॅन पळोवंक शकता. हो नॅशनल पंचायतीचो प्लॅन, नॅशनल विलेजचो प्लॅन आमच्या. आनी होच प्लॅन हांवें मातसो एनलार्ज केला आनी ती प्रॉपर्टी ज्या जाग्यार ही रिटेनिंग वॉल जाता पळय तो हांवें हेचेर डायग्रामूय केल्लो आहा. फूल डायग्राम हो फ्रॉम हे हांगा गणपती तळे आसा, हे गणपती तळ्यासून माट्टिना हावस आनी फ्रॉम माट्टिना हावस टू शिरोडकर हावस हेचेर मेन्शन केल्लें आहा पळय सारकें. सो हेचो जो कितें झोल आहा आनी कितें आहा पळय हें तुमकां आमचे फुडें रॉकी फेर्नांडीस ब्रीफ करतले. रॉकी प्लीज. Just for clarity and to make things more clear to the villagers of Nashville, we want to establish facts and not say that we are simply saying something which is false. This entire 11.6A under survey number 11.6A measures 5,125 meters and is in the name of our deputy sarpanch Freddy Fernandez. Form 1 of 14 11.6A Freddy Fernandez. Okay, so this property of 11.6A belongs to Freddy Fernandez. He has also made an affidavit cum irrevocable no objection certificate wherein he has said, I the undersigned Mr. Freddy Fernandez residing at house number 453 Nashola Bardez Goa do solemnly state and affirm on oath as follows that to say that I am the owner of the property surveyed under number 11 subdivision 6A of Nashola village Bardez Taluk, and he says that I say that I have no objection whatsoever for to carry out construction of retaining wall near Martina's house up to Pandurang Shirodkar house in ward number 7 in village panchayat of Nashola under GIA. Now here he is telling that he is the owner of the property. This document here is a certificate, reference number VP/NAC 2018-2019, dated 5/6/2018.
Here it is clearly saying that this is to certify to carry out construction work of retaining wall from Martina's house to Pandurang Shirodkar's house is a public property in the possession of the village panchayat of Nashola. This is totally false. This is his property in the in form 1 of 14. It is showing it is his property. In the affidavit, it is showing that he is the owner of the property. But in the certificate duly signed by him, Deputy Sarpanch and the then Sarpanch Tripti Bandadkar, both are certifying that this property is a public property. This was done only to tell the whole public that it's a public property. As you can see, this is not a public property. This from Ganpati Tole up to Shirodkar house, Martina's house is supposed to be the center. This is the border of Nashola and Ukasai. This property belongs, whatever the retaining wall is coming up, will only benefit Mr. Freddy Fernandez, our Deputy Sarpanch, and no villagers, no public, and no farmers of this village. This is totally false, and we want to expose the truth. So I repeat, there are two projects. Works number 2 is from Ganpati Tole to Martina's house, and Martina's house to Shirodkar. Why were this made into two projects? I do not understand. This is one retaining wall from here to here. Still they made it into two projects just to confuse people and to make it into two projects, each costing 17 lakhs or 34 lakhs. So this is most unfortunate. I repeat that this is not going to be beneficial to farmers, villagers or the general public, as told and defended by the VP Village Panchayat of Nashola by Freddy, Mr. Trupti and Pooja. So I want to bring that clarity. If they want to challenge this, please let them come forward. I am ready to answer. Thank you. Now I request Mr. Savlo Parsekar to continue on the same issue. Thank you. Sir, Savlo, please. नमस्कार नासनेकरांनो, तुम्ही पळयतात आसतले सगळे टेंडर फ्लोड जाल्ले ई टेंडरिंग मोड म्हणून सगळे तुमचे ते दोळे धुता पळय ते भशेन करतात. फ्रेडी फेर्नांडीस जायती वर्सां पंचायतीन आसा आनी तेजो तो फायदो घेता. कसो फायदो घेता तो तुमकां तें सागर बाबांनी बाबान सांगलेलें आसतलें. ई टेंडरिंग करून तेणी सांगलें की ऑनलायन गेल्या उपरांत सगळें सारकें जाता म्हणून, की सगळ्यांक सारकें ट्रान्सपरन्सी म्हणून आसता पळय ती. पूण ट्रान्सपरन्सी तेणी ऑनलायन केलीच म्हणून जायना, पेपर वर्कूय करपाक जाय आशिल्ली. ती पेपर वर्क तेणी केल्ली ना. तुमकां सगळें ब्रीफ केल्लो आसतलें. हांव थोडक्यात सांगूंक सोदतां. जेन्ना तेणी पब्लीक प्रॉपर्टी म्हणटा पळय, ते पब्लीक प्रॉपर्टी तेणी आपल्या प्रॉपर्टीन जी दाखयल्या. तेणी 2 व्हिडिओ जाल्ले सर. एक आमचो रॉकान पयलीं काडलो, मागीर तेजेर परत VPन तेजेर कावंटर आर्ग्युमेंट केलो की ही प्रॉपर्टी आसा ती मार्टिना हाऊस टू शिरोडकर हाऊस. पूण फक्त टेंडरान तितलेंच घातलें, सर्वे नंबर काय घालूंक ना. पूण थंय मार्टिना हाऊस म्हणटा तें कोणाचें? ह्या प्रॉपर्टीन मार्टिना हाऊस म्हणटा तें कोणाचें? खंय आसा कोण मार्टिना हाऊस म्हणून? कोणूच ना ह्या प्रॉपर्टीन. आसतलें घर कोणाचें भाड्याक रावता, पूण तें तेंचें न्ही. अशें आमी सर्वे केला त्या प्रमाणे आमकां पळोवन येयला सर. थंयसर कांयच ना. बरें, ही प्रायवेट प्रॉपर्टी तुमी पब्लीक प्रॉपर्टी म्हणटा पळय ती खंयसर मेन्शन केल्ली हांगासर. फाल्यां सकाळीं तर म्हाका तर ह्या प्रॉपर्टीन वचोंक जाय. हांगासून तर म्हाका हांव शेत करतलो उकायसीम वचोन, जाल्यार म्हाका हांगासून वचपाक तेज्या प्रॉपर्टीन वचपाक तो म्हाका दितलो परमिशन. तेणी पब्लीक प्रॉपर्टी म्हूण सांगलां हांगासून. खंयसर आसा पब्लीक? दिवेक आहा तेणी ते खंय दाखयल्या? खंयच दाखोवंक ना. एकूच ताका एंट्रन्स आसा ही सायडीच्यान, दुसरें आवटसायड आहा ताका ही सायडीन, जे 11/8A हें आसा मार्ता फेर्नांडीस हाच्या नांवार. ती ताची बायल आसा जी फ्रेडीची. थंयच्यान खंयसून तरी एक्सेस आसा जाल्यार खबर ना. पूण प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू बोथ. 11/6A बिलोंग्स टू फ्रेडी फेर्नांडीस एंड 11/8A बिलोंग्स टू मार्ता फेर्नांडीस. प्रॉपर्टी एकट्याची नवो रोड. आतां जरी तर तुमकां तर वचोंक जाय जाल्यार हे प्रॉपर्टीन सुद्दां हेका परमिशन घेवचें पडलें. परत हेसून देंवतलें जाल्यार हांगसून ताका वाड आसा ती हांगसून परत एकाच हेजे कडल्यान परमिशन घेवचें पडलें. आतां ही जी तुमी रिटेनिंग वॉल जी बांदता हांगसून एंटायर ही फूल ही बेनिफिशियल कोणाक आसा? खंयच्या फार्मराक आसा? फ्रेडी फार्मर जाल्यार हो शेतां तेणी केन्ना केली तेणी दाखोवची. जावं तेजी मिसीस फार्मर आसा जाल्यार तेणी जर शेत केलें जाल्यार तेणी ह्या शेतान केन्ना केलें शेत तें दाखोवचें. तो म्हणटा बाकीचो विलेजर्स आसा जाल्यार विलेजर्सांक खंयच्या तो फार्मराक आपल्या प्रॉपर्टीच्यान वाट दितलो वचपाक तें तेणी पयलीं मेन्शन करचें. टेंडर तेणी पास केला पळय तो रिटर्निंग वर्क स्टार्ट करच्या पयलीं लोकांक तेणी दाखोवचें खंयचो शेतकार तेज्या प्रॉपर्टीच्यान सकयल देंवतलो आनी ते शेत करतलो. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हांव तर फाटलीं 20 वर्सां सांगता, तेजे पयलीं सांगिना 20 वर्सां जालीं सगळीं शेतां पडींग आसा फाटलीं. जी
फ्रेडीची प्रॉपर्टी आसा 11/6A हाच्या सकयल्यान प्रॉपर्टी आहा पळय ती उलयता. आतां तेज्या फुडें आहा ती पांडुरंग शिरोडकर आहा, तेज्या फुडें सावयकर आसा ही शेतां फाटल्यान करतात, तेंच्याच घरा सकयल्यान करता, पूण ती हेज्या घरा सकयल्यान करिना. थंयसर तुमी जाय जाल्यार वचून क्लियर कळटलें तुमकां झाडां थंयसर कितली मातलेली आहा, ते शेतान पांय धरूंक मेळना अशी मातलेली आहा. आनी हो सांगता ती सगळी शेतां की लोक करता. जो सरपंच सांगता जावं आनी पंच मेंबर सांगता की ह्यो टेंडर तेंच्यांनी पयलीं काडला आसतलो केन्ना तरी, पूण त्या टेंडराकूय थोडे दीस आसतात बाबा रे कितें आहा पळय तें सिस्टमॅटिकली करपाचें आसता. पूण अशें न्ही पेपर वर्क अशें जायते काडले आनी फक्त टेंडरींग ऑनलायन करून लोकांच्या दोळ्यान एक फक्त आय वॉश म्हणटा पळय तशें. सर हाचेर तुमी गांवच्या लोकांनी मातशें लक्ष दिवचें, कित्याक हे 34 लाख हे ते तो आपल्या सरकाराचे हाडून मोडिना, ते आमच्या पंचायत फंडासून यूज करून आमच्या टॅक्साचे पयशे आमकां खंय तरी आपल्या बेनिफिटाक लागून तो घालता. फक्त एका मनशा खातीर हे 34 लाख तो आपल्या एकट्याक ही एंटायर जी प्रॉपर्टी आहा ती आनी हो एंटायर जो रिटेनिंग वॉल म्हणून जेणी काडल्या पळय ती. जर तर ताका तेणें करचें आशिल्लें जाल्यार प्रॉपर्टीचे सर्वे नंबर पयलो टेंडराचेर कित्याक वचोंक ना, ओनर ऑफ प्रॉपर्टी कित्याक येवंक ना, हो म्हाजो क्वेश्चन. हो हे तेणी पयले लोकांच्या मुखार दाखोवचें आनी तेच्यानी फुडल्यान तेजो प्रोसेस कितें आसलो तो करचो आसलो. म्हाका दिसता हे सगळे हेजो हफ्तो हे जे कितें करता पळय हांव क्लेम करता हेजो सगळो हफ्तो सकयल पंचायतीन जो सकयल्या लेवलाक आहा तो गव्हर्मेंट सर्वंट वयल्या लेवलाक पासून आहा तेंचे कडेन सगळे हफ्ते पावले. ताका लागून हो दोळे धापून टेंडर पास जाल्लो 34 लाखाचो. हे रिटेनिंग हॉलीचो जो आसा पळय तो पास जाल्लो आसा. कित्याक तांकां सगळ्यांच्या बोल्सांत तेंच्यांनी कोण येवन थंय इन्स्पेक्शन केल्लें ना बाबा ही प्रॉपर्टी कोणाची आनी कोणाक रिटेनिंग कोणाक फायदो आहा पळय तो कोणाक येवन पर्सनली थंयसर कोणी केल्लें ना तें. कित्याक हांव तुमकां परत एकदां सांगूंक सोदतां जी तेणी 50 रुपयाचो कोर्ट आसा पळय एफिडेविट जे केल्लेले आसा पळय तेणी स्वताहून सांगलेलें की ही हे आपलें नांव आय एम द अंडरसायनिंग फ्रेडी अर्कांजो अल्फ्रेडो फेर्नांडीस रेजिडिंग हाऊस नंबर 435 बांगीन वार्ड नाशनोला. स्वताहून सांगलेलें की ही प्रॉपर्टी जी आसा I say that I am owner of the property survey under number 11 sub division 6A ती पळय ही हांगच्यान स्टार्ट जाली तरी हांगासर टोटल स्क्वेअर मिटर आसा 5125 सच अ बिग प्रॉपर्टी आसा तेजी खरी. पूण तेणी ही स्वताची प्रॉपर्टी लोकांचे पयशे घेवन अशी वेस्ट करूंक फावो नासली. जरी तर कोणाक फायदो आसलो हय 10 लोकांच्या हांगसर येदो व्हडलो आमी जो बुकलेट केला ही जो येदी व्हडली फायल आमी तयार केल्या तेजी ती तितून एकायची कोणाची हे ना एनओसी ना बाबा रे बाबा आमकां एनओसी ना जावं कोणाचें अशें प्रपोजल ना की बाबा हे आमकां हांगा तुज्या प्रॉपर्टीसून आमकां सकयल वचपाक प्रॉब्लम जाता तो रिटेनिंग वॉल बांद आनी आमची शेतां पिड्ड्यार अशें एकट्याचें ना ह्या हेतून पेपरान एकट्याचें ना. सो हांव तें तुमकां सांगूंक सोदता बाबा कोणी तरी बाबा हाचेर घातले बाबा म्हाका प्रॉब्लम जाता तुजे वयल्यान माती पडटा सकयल आनी शेतां म्हाजी पिड्ड्यार जाता अशें तर कोणी घातलेलें जाल्यार येस बाबा ताका वालर आशिल्लो बाबा तो ताका लागून. पूण तो पीस कितलो पीस 100 मिटर 20 मिटर पूण ही आहा 5125 कितली लॉंग आसतली हांगच्यान ती पळय. म्हाजे कडेन जी एक्झॅक्ट मेजरमेंट ना ते ना म्हण तेणें त्या टेंडरान मेजरमेंट सुद्दां घातलेली ना. हांव मागता गव्हर्मेंट हाच्या कडेन तेंच्यांनी परत येवन हेचे रिसर्वे करचें आनी हे टेंडर स्क्रॅप करचो नाका हो. आनी गांवच्या लोकां कडेन मागता तुमी फुडें सरा आनी हाजेर अपोज करा. थँक्यू.